जय रुद्रेश्वर. जय रुद्रेश्वर. जय भंडारी. जय रुद्रेश्वर. म्हजें नांव विद्याधर भगत. हांव शिरसय गांवचो एक भंडारी ज्ञाती बांधव. आयज आमी हांगा शिरसय महालक्ष्मी देवस्थानान एक मिटींग घेतलेली. येता त्या आयतारा 7 तारखेर हांगा हरवळ्यां पालखी उत्सव जावपाचो आहा आनी आमच्या गेल्या शिवरात्रे टायमार मातशें तें कितें तरी गडबड जाल्ली म्हूण तेचें आतां त्या दिसा गडबड जाली म्हणून मातसो तें बोवाळ जावन सगळें तो शिवरात्र बरे भाशेन उत्सव आमचो जो साजरो जालो ना. पूण त्या खातीर आतां हें एकमेव आमचें अशें भंडारी समाजाचें जें देवूळ आसा, ते देवळात कडेन अशें आडखाटी येतात आनी ह्यो आडखाटी कोण तरी करता तें पयस करपा खातीर आनी आमचें आतां एक एक पुराय गोंयांतले आमचे एक भंडारी समाजाची एक एकवट दाखोवपा खातीर, एकोपा दाखोवपा खातीर आतां 7 तारखेर सगळ्या पुराय गोंयाच्या भंडारी समाजान सगळ्यांक आव्हान केल्लें आसा की तेंच्यांनी 7 तारखेर थंय येवचें आनी आमची सारकी मेजोरिटी दाखोवन दिवपाची, आमची एकोपा आहा तो दाखोवन दिवपाचो. हांव सिरसय गांवांतल्यान आमचे जे थिवी पंचायत एरियेन, म्हणजे थिवी मतदारसंघान जे आमचे आठ पंचायती आसात, ह्या आठूय पंचायतीच्या ज्ञाती बांधवांक, आमच्या भंडारी समाजा बांधवांक उलो मारता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी 7 तारखेर आपलो वेळांतलो वेळ काडून हांगा आमच्या हरवळे वचपाक तयार जावचें. प्रत्येक गांवांतसून अश्यो अख्ख्या पुराय गोंयांतसून थंय लोक हाजीर जातले, आमचे सगळे ज्ञाती बांधव थंय येतले. ताचे हांव आमचे आमचे हांगा जे सिरसय पंचायतीच्या भायर जे आमचे बाकी इतर पंचायतीचे थिवी मतदारसंघात आसा, ते सगळ्या ज्ञाती बांधवांक हांव आवाहन करता की तेंच्यांनी भायर सरून येवचें. आतां हांगा बार्देस तालुक्यानसून पर्वरीसून 5 क थंयसून ती रॅली कशी आमची सुरू जातली आनी थंयसून लोक आमचे गाडी घेवन येवपाक लागतले. सिरसय हांगा कमी म्हाका दिसता 5:30 पासून पावतले. पूण जे कोण आमचे सिरसयचे जावं थिवीचे जे कोण आसा, जावं अस्नोडा, जावं हे आमचे रेवडा बी सगळ्या कोण आसा, तिर्णा, रेवडा, कोलवाळे हे आसा, ते सगळ्यांनी आपापल्याच्यो गाडी घेवन तांकां हांगा मिलाप जावपाचें. सगळ्यांनी आमी एक जावपाचें आनी एक भोवसंख्येन आमी पालखेक वचपाचें आनी दाखोवन दिवचें की आमचो एकोपा कसो आसा तो आनी एकमेव आमचें देवूळ जें आसा तें आमच्या जें भंडारी समाजाचें एकमेव रुद्रेश्वर जें देवूळ जें आसा, तें देवूळ राखपा खातीर आनी ताचो आमचो हक्क जो आसा तो आमकां मेळपा खातीर आमी आमचे थंय ताकद दाखोवन दिवची. देव बरें.